हालेलुया गाऊया आम्ही सर्वाय लोकांनो, ओरविताची नाव वाढया आम्ही नावोडानो, तुतुरी वाजोया आम्ही संगीत करानो, मधुर गायन गाव्या आम्ही स्वर्गाया गानो. हालेलुया गाऊया आम्ही सर्वाय लोकांनो, ओरविताची नाव वाढया आम्ही नावोडानो, तुतुरी वाजोया आम्ही संगीत करानो, मधुर गायन गाऊया आम्ही स्वर्गाया गानो. हालेलुया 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 हालेलुया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सवे आम्ही आपणायलेलो वो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आयच्या दिसा आपल्या शिकवणेंत डॉक्टर संतोषान सांगिल्लें उतार म्हज्या काळजांत रमलें. एवरीवन गिव्स व्हॉट ही हॅज. एवरीवन गिव्स व्हॉट ही ऑर शी हॅज. हर एकलो जे कितें ताजे कडेन आसा ते मात्र दिता. कोणी एकलो तुका बरें उतार दिता हाजो अर्थ मनशा कडेन बरें उतार आसा देखून तो दिता. कोणी एकलो तुज्या गरजांत तुका आधार दिता तर त्या मनशा कडेन तो आधार आसा देखून तो दिता. कोणी एकलो तुका गाळी दिता जाल्यार त्या मनशा कडेन आसात खाली गाळी मात्र त्यो त्यो तुका दिता. कोणा मनशांत आसा तुजे विशयांत द्वेष राग हगे मोसोर तसलो मनीस दिता खबऱ्यो आनी तुजें नांव फाड करूंक सगळ्यांक वीक वंगता. भोव बरें चिंता भाव भयणीन. देखून कोणी वायट करता जाल्यार ताजे कडेन वायट आसा देखून वायट मात्र तो दिवंक शकता. कोणी बरें दिता जाल्यार ताजे कडेन बरें दिवंक जायतें आसा देखून तो बरें दिता. पण आज एकल्यान दिलां, जायतें दिलां, उदारपणी दिलां, सगळें वमतून दिलां. तें आज आमी आयकतले. कित्या कडेन? कित्याक म्हळ्यार ताजे कडेन दिवंकूच आसा, घेवंक कांयच ना. आनी तो जावन आसा जेजू. दिलां. कोणें विचारलें गे जेजू वो तुजो जेजू कितलो मोग करता? कितलो मोग करता म्हण तुका कळा जाय की अळे म्हजो जेजू म्हजो इतलो मोग करता म्हणून कुर्सारोम कळोन ताकाच ताणें दिलो म्हणालो. देखून भावा भयणीनो हाच वर्त संतोष आमकां. हांगासर जंय हांव उबो आसा थंय बुन्यादी पातोर आमी घाल्लो 2015 जुलैच्या 25 तारखेर. आनी बुन्यादी पात्रार हांवें कसयलेलीं ती उतरां जावन आसात, ह्या गल्लीं उतरां जावन आसात. हांवूच वाट सत आनी जिवीत म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणूच बापास अशीं वसाना म्हणलें तें उतार बरें करून प्रिंट करन बरें प्लास्टिकान गुठलोन त्या बुन्यादी पात्रांत हांवें घालन हांगासर ह्या हॉलांत त्या उतरांचेर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक हें सर केलां. आज वो गुट तुमच्या मुखार उसान सांगता आनी ह्या उतरांचेर हांव उबो आसा. ह्या उतरां वरवीं आज सत कळीत जालां, जिवीत लाभलां आनी वाट उक्ती जाल्या. खंय वेची? बापा सरशी वेची. कोणें ती उक्ती केल्या? जेजून. देखून आज तीच वाट तुमकांय उक्ती जाल्या. आनी गेल्या त्या वर्सा एका वर्सा भितर कितल्या जाणांक कितें मेळ्ळां म्हणलें मागीर आमकां कळटलें. देव आमकां उडासाक हाडटलो आनी त्या खातीर आमी देवाक अर्गां दिता आसतना आनी कोणाक जाय तें मेळटा. कोणा तें? जेजूच्या पांयां तळा खंडीत मेळटा.
कालच एका बाबाक हांवें सांगलें तूं कळनासतना सोनवाराजीच्या पांयाताळे ये तुका भिकारी केल्ल्याक तुका एक दीस तो कितें करतलो म्हूण तूं सगळ्यांक सांगतलो दाखयतलो म्हळें हांवें त्या बाबाक. देखून भाव भयणीनो आज तेंच उतार आयकोंक आमकां आमी तयार करया. जेजू आयला जिवीत दिवंक बरो ओमतोच्या मापान तें दिवंक तुका आनी म्हाका ताका वळखल्या सत्मंतल्या हर एकल्याक तें दिवंक. जर तर ह्या संवसाराक लाभदो न्हू ताका वळखूंक ताका स्विकार करून ताका सत मानूंक आमी फाटी सरले हांव ह्या सुकल्या तर ताजे लागचें बक्षाने मागया. हेरांक की जेजू तें जिवीत मेळटा सांगूंक आमी सुकल्या तर एकामेका लागचें बक्षाने मागया. आनी म्हणया हांव पातके सरपदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून सदांच हांव मोरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना. सर पदवेदार देव आमची काकळूत करून सर आमची पातकां बक्षून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. Sumia kaputa, Sumia kaputa, Krista kaputa, Krista kaputa, Sumia kaputa, Sumia kaputa. Sargi आणि शांतीताच्या इष्ट संसारी सर्वेस पोरा देवा सर्गेच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिवासता तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वापरता. सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फूर्त सोम्या देवा देवाचे शेळी तू संसाराचे पाप काढता आमची काकूत कर. बापाच्या उजव्या कोसलाय आमचे मागणे मानून घे नित्य पवित्र सांगाती देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. प्रार्थुया. सर्गीच्या बापा तुझ्या बद्दल जेजू मुखांतर तुवें दिला एक नवो उपादीस जसो ताणें आमचो मोग केलो जशें ताणें आमचे खातीर ताकाच ताणें खाली केलो तशें आमी तुजो आनी पयलाचो मोग करूंक आमकां आमी खाली करूंक तूं आमकां शिकय. आनी त्या कालतेपणा वरवीं कितें तुवें बसलां तें जिवीत आपणावंक आनी एक दीस तुज्या सगळींच्या राजान तुज्या महिमेंत सुख भोगूंक हांगासरल्या जण एकल्या तुज्या भुरग्यांक तें भाग फावो कर. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नावे. आमेन. इसाया प्रवादेच्या पुस्तकांतले वसा अध्याय 50 4 ते 7 पर्यंत. तकलेल्यांक धैर्य दिवचे एक उतार सांगूंक हांवें जाणा जावच्या सरस्प्रा देवान म्हाका एका शिसाची जीब दिल्या. एका शिसा भाशेन आपणाक चीत दिवंक हर सकाळीं तो म्हजो कान जागृत करता. सर्वस्परा देवान म्हजो कान उगडला आनी हांव उपराटोंक ना हांव फाटीं सरोंक ना. म्हाका मारतल्याक हांवें म्हजे पाट दाखयली म्हजें खाड वडतल्याक हांवें म्हजे पोले दाखयले. केण्ण्या आनी तिंपये मुखार हांवें म्हजें तोंड लिपोवंक ना. सर्वेस्पर देव म्हज्या आदाराक येता देखून हांवें अपमानाची पर्वा करूंक ना
देखून हांवें म्हजें तोंड पात्रा भाशेन घट केला. हांव लज्जेक पडचो ना म्हूण हांव जाणा. देवाचें उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. उतर तुझे सोमिया दिवो मोजा मेटा. उतर तुझे धनिया उसवाड तुझ्या वाटे. उतर तुझे सोमिया दिवो मोजा मेटा. उतर तुझे धनिया उजवाड मोजा वाटे. उतर तुझे हांव आयकता. उतर तुझे हांव सन्मनता. उतर तुझे हांव आयकता. उतर तुझे हांव सन्मनता. फिलिपी घरांक पत्र आवस्वर 2 वळू 11 पर्यंत. सैमान तो देव तरी त्या समासपणाक तो लबदोन रावलो ना. बगार मनशा सारको जावन गुलामाचें रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणी खाली केलो. मनशा रुपान तो दिश्टी पडलो आनी आपणाकच कलतो कर मरणा पर्यंत कुर्साच्या मरणा पर्यंत तो विधेय जालो. देखून देवान ताका अति उंच उबारलो आनी सर्व नांवां प्रास वर्तें नांव ताका दिलें. अशें ताणें कुशी वेली बागवा जाय म्हूण ह्या नांवाक हर एक दिंबी सर्गी संवसारी आनी पाताळी आनी परगटी जाय म्हूण हर एक जिबेन देवा बापाचे महिमेक जेजू क्रिस्त म्हूण सोमी. देवाचें उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया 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 हालेलुया. मागितो सेवा तुझो तुका तो मानवालो. लये तुवे विसरून काढलो तू तो नव्या सोन्यासो. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सामतेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. मातेवासो शुभ वर्तमान आणि ह्या वस्वर 21 वळ 1 ते 11 पर्यंत. Matthew's Gospel chapter 21 verses 1 to 11. जेजू आणि ताचे शिष्य जेरुसलेमाक लागीं पावून ओलिवेत दोंगरा लागसर असलेल्या बेतफागेक येवन पावले. हांगा जेजू आपल्या दोगां शिष्यांक आपोवन म्हणालो, तुमचे समकार आसा ते हळ्ळेक वसा आनी थंय पावतस बांदून घाल्ले गाडाव आनी सांगातच ताचें शिंगरू तुमकां मेळटलें. तांकां सोडया आनी म्हजे सरशी हाडा. आनी कोणी तुमकां कांय म्हणत जाल्यार आमच्या मेस्त्रीक तांची गरज आसा म्हणून ताका सांगा आनी तक्षण तो तुमकां व्हरूंक सोडटलो.
अशें सांगून जेजून आपल्या शिसांक फुडें धाडले. हें घडलें सिद्ध जावच्याक प्रवादी मारिफा सांगलेलें तें. सांगा तुमी सियोन नगराक, पळय तुजेशी येता तुजो राय, बळो आनी एका गाडवार बसलेलो, शिंगराचेर गाडवाच्या पिलाचेर सवारी करतलो. शिसांनी वचून जेजून फरमायल्लें बरें केलें. गाडवाक आनी ताच्या शिंगराक ते हाडून आयले आनी आपले दगलेत आनी तांचेर सडोवन घाले. उपरांत जेजू वयर सडोवन बसलो. लोकां जम्यांत थोड्यांनी दगले वाटेर हांतुळले. हेरांनी रुखां झाडांचे ताळे बेंडून वाटेर शिंपडायले. आनी ताच्या फुडल्यान आनी फाटल्यान वेतलो त्या लोकांन भोप घाली, होसान्ना दाविदाच्या पुताक, सदैव सोम्याचे नवे येता तो, होसान्ना अत्युन्नत देवाक, होसान्ना दाविदाच्या पुताक, सदैव सोम्याचे नवे येता तो, होसान्ना अत्युन्नत देवाक. तो जेरुसलेमान रिक्तस तें सगळें शहर उसांबळ जालें. वो कोण म्हणून जेरुसलेमागार विचारतले. होच तो जेजू गलिलेयाच्या नाजरांतलो प्रवादी अशें म्हणून लोकां जमो जाप दितलो. देवाचें उतर हें, वाखणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या सुम्या जेजू थंय, म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो. एक दीस एकलो गुरू म्हणजे शिक्षक भुरग्यांक शिकोवचो मेस्त्री धरणीर बसोवन भुरग्यांक शिकयतलो. भुरगे धरणीर बसल्यात आनी मेस्त्री धरणीर बसला आनी भुरग्यांक शिकयता. आनी त्या एका भुरग्यान म्हळें, मेस्त्री तुवें सकला बसचें सारकें न्ही, तुवें वयर बसाचें आनी वयर बसून आमकां शिकयचें म्हणालो. मेस्त्री तूं शिक्षक, तूं गुरू, तुवें सकला बसचें सारकें न्ही, तुवें वयर बसून सकला बसलेले आमकां शिकयचें म्हणटना त्या शिक्षकान त्या मेस्त्रीन त्या गुरून जाप दिली, सकला बसलो मनीस निसरोन पडना. कोण सकला बसला तो निसरोन पडना आनी कोण वयर बसला तो निसरोन पडटा. आतां तुमी सकला बसल्यात, तुमी निसरोन पडनात, हांव वयर आसा भोवशा निसरोन पडटा. अर्थ न्ही भावा भयणीनो. सर्गीच्या राजाक आनी ह्या संवसाराक कितलो अंतर आसा म्हणलें आज तुका आनी म्हाका आमकां कळटलें. ह्या संवसारांत कोण खालतो, सर्गीच्या राजान तो वर्तो. ह्या संवसारांत कोण कितलो दुबळो, सर्गीच्या राजांत तो व्हडलो ग्रेस्त. ह्या संवसारांत कोण कितलो ल्हान, तो सर्गीच्या राजांत तितलो व्हड. पूण ह्या संवसारांत कोण व्हड, तो थंय जातालो. ह्या संवसारांत कोण ग्रेस्त, तो थंयसर जातालो. ह्या संवसारांत कोणा पदवी अधिकार मेळ्ळा, ताका थंय कांयच पदवी अधिकार. ह्या संवसारांत कोण वयर बसला, सो सर्गीच्या राजान सकला बसतलो. कितें हांव आज सांगूंक सोदतां भावा भयणीनो. हाच्या पयल्या वचपान आमी कितें आयकलें, इसाया प्रवाद्याच्या बुकांत 50 आयसाया चॅप्टर 50 आनी 4थ्या वळींत न्हू 7वी वळ पर्यंत परत आमी आयकुया देवाचें उतर कितें म्हणटा. थकलेल्यांक धैर्य दिवचें एक उतार सांगूंक हांवें जाणा जावच्याक,
सर्वेस्परा देवान म्हाका एका शिसाची जीब दिल्या. तकलेल्यांक धैर्य दिवच्या खातीर तुका विसला. भिवकुऱ्यांक परत आनी किसट भिवंक न्ही. तकलेल्यांक धैर्य दिवचे खातीर. काल भावा विक्रमान बरी शिकोवन दिली ट्रिनिटी घरांत. आनी ताणें ताची शिकोवन इतली बरी दिली की ताणें सुरू करतानाच सांगलें एक ल्हानशें घडीत ताणें दिलें. एकली कश्टाल्ली भयण तिका आनी एकली भयण जेजूसाची हाडटा. आनी आज ती भयण जेजूक वळख काडल्या उपरांत जेजूक साक्ष दिता आनी म्हणटा, कोणी विचारलें की जेजूक वळख काडल्या उपरांत तुजे कश्ट सकट गेल्यात गी, तुजी पिडा गुण जाल्या गी, तुजी खंत बेजाराय मायाक जाल्या गी, तुजें वजें हळू जालां गे म्हणटाना तिणें म्हळें काय, म्हजे कश्ट तशेंच आसात, म्हजी पिडा तशीच आसा, म्हजी खंत तशीच आसा, पूण आज म्हजे सवे म्हाका धैर्य दिवचो म्हजो देव आसा. साबार जाणांक देव कित्याक वडोल भावा संतोशान बरें सांगलें, कामां जाली मामा जालो. आज म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीन 23 वर्सांत हांव कित्याक ह्या प्रमाणे देवाचे उतर दिवन धैर्यादीक जाला, मात तुमकां ही धैर्यादीक करूं नासा. कित्याक जेजून कितें म्हळें जुवांच्या वांजेलांत अवस्वर 16 आनी 33 जॉन 16:33 संवसारांत आसतना तुमकां कश्ट आसतले, कश्ट मुग्दानांत पिडा उणी जायना, दुस्मान मायाक जायनात. आयका देवाचें उतर कितें म्हणटा, म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचें म्हाका खातीर. तुमी घट्ट धरला जाल्यार, म्हाका तुमी वळख काल्यात जाल्यार, म्हाका तुमी सत मानतात जाल्यार म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचें खातीर. समाधान हांवें सांगलां तुमकां समाधान जेजू थंय तेन्ने सोदलें, थंय हांगा सोदलें, दीस रात हांवें सोदलें. तुमी सोदतात न्ही. काना जेवणात हांवें सोदलें, आमाल पिवनात हांवें सोदलें, मेळ्ळें ना काय. रुपया भंगारांत हांवें सोदलें, दुडवा ग्रेस्कायेंत हांवें सोदलें, मेळ्ळें ना काय, मेळ्ळें ना थंय. जेजूक उलोवमान हांवें सोदलें, जेजूच्या नांवान हांवें सोदलें, मेळ्ळें म्हाका दान, मेळ्ळें समाधान. 23 वर्सांत हांवें जोडलां, होगडावंक सोना. कितें म्हणटा देवाचें उतर, म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचें खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. संवसारांत तुमकां खंत बेजाराय आसतलीच मुग्दाना. कोणाक खंत ना ह्या संवसारांत, कोणाक बेजाराय ना ह्या संवसारांत, कोणाक पिडा ना ह्या संवसारांत, कोणाक कश्ट ना ह्या संवसारांत, कोणाक दूख ना ह्या संवसारांत. जाणान गे तुमकां कोणाक सिमिस्त्रेन पुरुल्यांक मात तांकां खंती ना, बेजाराय ना, दुखी ना, इराराय ना. संवसारांत तुमकां कश्ट आसतलेच, पूण धैर्य घेया. हांवें संवसाराचेर जैत वेला. धैर्य घेया. जेजू म्हजो सोमी, जेजू म्हजो धनी, जेजू म्हजो सोमी, जेजू म्हजो धनी. धैर्य दिल्लो, बळ दिल्लो, सदांच म्हाका सांबाळलो. धैर्य दिल्लो, बळ दिल्लो, सदांच म्हाका सांबाळलो. एकलोच म्हजो सोमी, एकलोच म्हजो सोमी. आज म्हाका धैर्य दिलां कोणे. तुमी चिंतात म्हाका कश्ट नात, कश्ट आयल्यार हांव कश्टांक पळयना. कश्ट आयल्या वेळार तुमी कश्टांचेर तुमची नदर दवरतात, हांव कोणाचेर नदर दवरता. कश्ट आमचेर आयल्या वेळार तुजेर दिश्ट हांव लायता. मेळटलो दैवीक आदार, तुजो गळाय नासता. पूण तुमकां कश्ट आयल्या वेळार, कश्ट आमचेर आयल्या वेळार कश्टांचेर दिश्ट हांव लायता.
पिडाशिडा आयल्या वेळार पिडेचेर हांव देश लायता. देखून तुमी अशें जाल्यात. थकलेल्या मनशांक कितें वाचलें हेच्या पयल्या वचपांत? थकलेल्यांक धैर्य दिवचे थकलेल्यांक धैर्य दिवचें एक उतार सांगूंक एक उतार सांगूंक हांवें जाणा जावच्याक सर्वेस्परा देवान म्हाका एका शिसाची जीब दिल्या. शिसाची जीब दिल्या. देवान तुका म्हाका कित्याक जीब दिल्या? एका शिसाची जीब म्हळ्यार कितें भाव भयणीनो? एक शिस एक दूत कितें करता? इसायाच्या बुकांत 50:2 वोल्ट 7 आनी 8 सांगता ऐका. एक शिस ताजें खरें काम कितें? पर्वतार कितली सोबीत पर्वतार कितलीं सोबीत पावलां ती संतोषाचो संदेश हाडून येतल्या संतोषाचो संदेश हाडून येतल्या दुतांची संतोषाचो संदेशाच्या दुताची तो शांती परगडता बरी खबर हाडता. वेगीस जुनाच्या 3 तारखेर हांगा परत आमी व्हडा संख्या सांगता मेळटा पेंतेकोस्ताच्या परबे दिसा. त्या दीस तुमच्या हातान तुमकां मेळटली वर्ती म्हजी कवळी. सगळ्यांनी आशेवची ती कवळी. संवसारांत सगळ्यांनी सोदून आसची ती कवळी. शांती दिता जेजू म्हणली. आनी शांती हाडटल्या दुताची पावलां कितली सोबीत पावलां ती. संतोष हाडटल्या दुताची वर्णूंक कोणाक जायत ती. सोबायताच्या उतरांची कितली सोबीत पावलां ती. संतोष हाडटल्या दुताची वर्णूंक कोणाक जायत ती. सोबायताच्या उतरांची घेवन येता शांती तो. सांगोंक येता तुका तो. बरी कोभार आणेता सडवून तुका बासयता. घेवन येता शांती तो. सांगोंक येता तुका तो. बरी कोभार आणेता सडवून तुका बासयता. कितली सोबीत पावलां ती. संतोष हाडटल्या दुताची वर्णूंक कोणाक जायत ती. सोबायताच्या उतरांची धैर्य दिवचें उतार दिवचे खातीर एका शिसाची जीब म्हाका ताणें दिल्या. हांगा आमी आसा तुमकां भिवकुरे करूंक न्ही धैर्यादीक करूंक. देखून गेल्या त्या वर्सा 9 तारखेर उक्तावण जाल्ल्या उपरांत काळा नासतना कोण आयली. ह्या म्हयन्याक एक पटी तरी कोणी आयली. आज कितली धैर्यादीक जाल्या तांणी साक्ष दिल्या हांगा आनी दिवनूच आसात. बियाचे पुक्केला आशिल्ले पक्कूक फ्रांसिसाक नांव पुक्केला म्हणटाले की आपयताले पक्कू म्हणून. मागीर थोड्यांनी आपोवचे जालें ताका ह्या फ्रांसिसाक पुक्केला म्हणून. पुक्केला म्हळ्यार आज ताणेच काल उबे रावन सांगला एका काल हांव पुक्केला आतां म्हाका पळोवन दुसरी बी येतात खंय. पुक्केला आशिल्लो धैर्यादीक जाला. धैर्यादीक आशिल्ली पुक्केला जाल्यात. कोणे केला? देवाचे उतार सांगता. धैर्य दिवचे उतार दिवंक. तकलेल्यांक धैर्य दिवचे एक उतार सांगूंक. तकलेल्यांक एक धैर्य दिवचे उतार सांगूंक. हांवें जाणा जावच्याक सर्वेस्परा देवान म्हाका एका शिसाची जीब दिल्या. एका शिसा भशेन आपणाक चीत दिवंक हर सकाळी तो म्हजो कान जागृत करता. हें गरजेचें. कोण सोम्या खातीर वावुरता, कोण सोम्याक आयकता तो मात्र सोम्या खातीर वावुरता. कोण दनया खातीर वावुरता, कोण दनयाचें आयकता तो मात्र दनया खातीर वावुरता. कोण आपल्या आवय बापायचें आयकता तो मात्र ती मात्र आपल्या आवय बापाय खातीर वावुरतात. Because one who is with God can go out for God. कोण देवा सोमे आसा तो मात्र ती मात्र देवा खातीर वचूंक तयार आसात. आमी वचता मार्काच्या वांजेलांत अवस्व 3 आनी वोल्ट 14. मार्क चॅप्टर 3 and verse 14. आपल्या संगाता आसचे खातीर
आपल्या सांगात आसचे खातीर हें गरजेचें भाव भयणीनो. तूं जेजू सो म्हणटाय, तूं सोम्या सो म्हणटाय, तर सोम्या सो आसचें गरजेचें. आपल्या सांगात आसचे खातीर आणि सुवार्ता परगट करचे खातीर, आणि सुवार्ता परगट करचे खातीर ताचे सांगात रावल्यार मात्र ताका आमी वचून परगट करीत. कितें तो सांगता हेरांक सांगीत. हांव कोणाची कोडी काडिना, कोणाची जट्टी करिना, पूण तुमच्या मोतीक हांव हाडटा. सोम्या सोम्या आसल्यार मात्र कोण आसात ते मात्र सोम्याक परगट करतात. कोण सोम्या सोम्या नात ते सोम्याक परगट करिनात. कोण संस्था सोम्या एकवटल्यान ते संस्थ्याक परगट करतात. कोण धर्मांत आसात ते धर्म परगटतात. कोण ताच्या आचाराच्या पोंगणांत आसात ते त्या पोंगडाक परगट करतात. कोण खंयच्या राजकीयच्या हातूंत पोंगणांत आसात त्या राजकीयच्या पोंगडाक ते परगट करतात. सोम्या सोम्या आसल्यार मात्र कितें वाचलें? आपणा सांगाता आसचे खातीर, आपणा सांगाता आपल्या सोम्या आसचे खातीर, आणि सुवार्ता परगट करचे खातीर, आणि वचून सुवार्ता बरी खबर परगट करचे खातीर ताणें 12 जण विंचले. हें गरजेचें आपल्या सांगाता आसचे खातीर. देखून कितें वाचलें? ताका आयकोवचें गरजेचें. सोम्याक आयकोवचें गरजेचें. हांगा गायल्लो कोणी सेवाक जर सोम्याक आयकना ताणें उलोवन कांय प्रयोजन ना. हांगा उबे रावलो हर एक सेवाक कोणी तो जावं दी, जर तर तो या ती सोम्याक आयकनात ताणी हांगा उलोवन कांय जायना. जेके सोम्या सोमे रावचे गरजेचें. देखून सांगला न्ही की सोम्या सोमे काडसो एक दीस, हेर दिसा प्रासवर तो दीस, सोम्या लागी उलोवचो दीस, जिणयेन म्हज्या मोलादीक दीस. काल एकली भयण म्हाका फोन करून म्हणटा, फादर म्हजो घोव भायल्या गांवांत आसा पिडेस्त, तो हांगा फाटी येता म्हणलें धर ताका ना खंय म्हणाली. आदल्या सोनवारा मागण्याक आयली, ह्या सोनवारा म्हाका येवंक जायना, तुमी मागा म्हणटा. हांवें सांगलें तिका 100 दीस तो काम करून दी, एक दीस सोम्याच्या पांया तळे येवन दी, कांयच पिडा ताका येवची ना. आमी सोम्याच्या पांया तळे एक दीस न्ही, हप्त्याचे 7 दीस बोबमान आसा. फाटल्या 23 वर्सांत म्हाका खंय आस्पत्रेंत वचून भरती जावची पिडा देवान येदोल धाडून आनी धाडचो ना. सोम्या सोम्या आसल्यार ताका आयकल्यार कितें जाता? मुखार आयका. सर्वेस्परा देवान म्हाका एक शिसाची जीब दिल्या. एका शिसा भाशेन आपणाक चीत दिवंक. शिसा भाशेन चीत दिवंक. शिकची भुरगीं शिक्षकांक चीत दिनात, देखून तूं बड्डा. आज सोम्याक समर्पीत जाल्ले म्हणयारी सोम्याक चीत दिनात, देखून धाडटा. सोम्याच्या सेवेक समर्पीत जाल्ली देणी म्हणून ती सोम्याक चीत दिनात, देखूनच तांच्या देण्याक, तांच्या फॅशनाक, तांच्या सगळ्या मुखार हांवें दिसाचे म्हणल्याकत. देखून म्हजी दिश्ट हांवें तुमकां सांगलां. देखून ही सीडी शांती दिता जेजू म्हणली सीडी कित्याक काडूंक? म्हाका मेळिल्लें प्रेरण खंयचें? दावीद रायतान मेळिल्लें प्रेरण म्हाका. इसर खांतारांक घडोवंक ह्या प्रमाणे म्हाका मेळिल्लें प्रेरण दावीद रायतान. कीर्तन 20:7 वळ 4. कीर्तन 20:7 वळ 4. कित्याक ही आशा? एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा, म्हजे जेजू सवें सदांच रावची, एकच ती आशा म्हणटा दावीद राय. एका सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागतां. सर्वेस्परा लागीं दावीद राय काय उणें आसलें गे, सिंहासन ताका आसलें, अधिकार ताका आसलो, पदवी ताका आसलें, खावंक जेवंक कितलें जाय तितलें ताका आसलें, कितल्यो बायल्यो जाय तितल्यो बायल्यो आसल्यो, रावल्यार एक गी कितली जाय तितली आसली. पूण तो कितें म्हणटा? सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागतां. इतलें आसल्यार गिरेस्त काय वडवी काय आसल्यार सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागतां. तेंच हांव अत्रेकतां. सगळ्या म्हज्या जिवितांत, सगळ्या म्हज्या जिवितांत एक दीस न्ही, हप्त्यांत एक दीस न्ही, म्हयन्यांत एक सोनवार न्ही, सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावंक, सर्वेस्पराच्या घरांत रावंक, सर्वेस्पराची सभाय पळोवंक, सर्वेस्पराची सभाय पळोवंक, आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक, आनी सर्वेस्पराच्या मंदिरांत नियाळ करूंक.
देखून हांवें नवें कंतार काडलां. येता तुझ्या मंदिरांत सोम्या, रावता तुझ्या काळजांत हांव धन्या. येता तुझ्या मंदिरांत सोम्या, रावता तुझ्या काळजांत हांव धन्या. तुका पळोवंक शेतां, तुका मेळोवंक त्रेकता, तुका पळोवंक शेतां, तुका मेळोवंक त्रेकता. तुझ्या वेंगेंत रावून आसरो घेता. कोणाची आशा ही? कोणाची आशा? सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागता. तेंचा वात रेखता सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावंक, सर्वेस्पराची सबाई पळोवंक आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक हांव आशेता म्हणटा दावीद राय. आमकां हप्त्यांत एक दीस तरी आशा नाका गी. म्हाका सदांय आसा. अरे एक दीस जाल्यार तुमी हांगा येता जाल्यार हांव सकाळी सांजमुसार खंडी जावन तुमकां देवाची उतर दिवंक तयार आसा. खाली कोण गी हांगा आयिल्ली म्हणून आली. फादरा इतलो वेळ कसो उबो रावता म्हणून हांवें सांगलें म्हज्या पांयांचेर म्हणून. अर्थ तो न्ही. आमी त्या सोम्याक पळोवन रावतना म्हणजे पांय हांव पळोवंक म्हाका वेळ आहे, पांयांची वळ पळोवंक म्हाका वेळ आहे. अर्थ वो तुझें गमन, तुजी नदर, तुजी दिश्ट सगळी ताजेर आसतना तुजी दूख आसा म्हणलें तुका कळना, तुजी वळी कळना, तुजी पुरासांनी तुका कळना. कित्याक? जेजूच्या मोगांत हांव रावता, जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता. तो म्हाका धलयता, तो म्हाका न्हिदयता, शांतीच्या बंदराक हांव पावता. तेदा म्हजी पुरासन, आळसाय आनी कितें म्हाका उडासाक. कित्याक? हांव सोम्या सवें एकाग्रीत जाता म्हणटा दावीद राय. तितून पर्यंत भाव भयणीन हांव तुमकां धैर्य दिवंक, तुमकां सोम्यातय एकवटान दवरूंक आनी सोम्यातय तुमकां जिवीत जोडून दिवंक आमी कशी व्हरची. एकच काम आमचें. देखून धर्मांत आनी कांय जाती खातीर जाग्यांत या संस्थ्यांत आनी खंयच्यान दवरूंक हांव आशेना. तुमकां जेजूच्या एकवटान दवरूंक हांव आशेता. देखून मुखार वसा. आयच्या पयल्या वचपांत एका शिसा भशेन आपणाक चीत दिवंक हर सकाळी तो म्हजो कान जागृत करता. ताका ऐका. सर्वेस्परा देवान म्हजो कान उगडला. आयकूंक उगडला. आयक तो बापाक, आयक ताच्या पुताक, ऐका तुमी देवा बापाक. सर्गीत हांव तो उलयला. आयक तूं बापाक, आयक ताच्या पुताक, ऐका तुमी देवा बापाक. सर्गीत हांव तो उलयला. फाटल्या हप्त्यांत 4 फावटी ह्या भयणीन म्हाका फोन केलो इस्रायलांतून. काम आसतना फोन करूं ना, आतां काम गेल्ल्या उपरांत. एजंटान म्हणा फादर, एजंटान म्हणा फादर, म्हाका अर्जंट फादर, पूण एजंट म्हणटा फादर. मागीर काल परतून हांव बरें कामार आसा सांगलें तूं म्हाका कित्याक उलो मारताय? इस्रायलांत तूं म्हाका कित्याक उलो मारताय? तूं इस्रायलांत आसून एजंटाक पयशे दिल्यार काम जाता गे, या थंय वचून म्हाका ह्या एम्प्लॉयराक मेळ्ळ्यार काम जाता गे, या कोणाक सांगल्यार काम जाता गे. म्हजे कडेन कित्याक विचारता? हांव कितें एजंट गे? वयल्या वयर फोना म्हाका दिसा 2 फावटी. कोणाक धरल्यार कामां जाता म्हणून संवसारी नॉलेज जी जाणवाय तुका आसाजे. इस्रायलांत 8 वर्सां जावन काम करतले तुका आसाजे. कित्याक म्हजे कडेन विचारताय? न्ही आतां इतले दी म्हळ्यार आतां $2000 दिल्यार हांव 2 म्हयन्या उपरांत रेजिस्टर करता म्हणा. मात्र न्ही एम्प्लॉयराक मागीर दाखयता म्हणा. पडून पडनाका म्हळ्यार हांवें. $2000 दिल्लो मागीर तुका दिश्टी पडचो ना. देखून तुका कळाचे पयशे दिवन काम जाता की थंय एजंटान काम जाता की तुवें आयकोणांक त्या बाबा मॅक्सीची साक्स सोम्याक उलो मान एकच एक पयसो दिनासतना बऱ्यांतल्या बऱ्या एम्प्लॉयर सांगा ताका रावंक ते एक पयसो दिनासतना ताका विजा दिल्या म्हण देवान तुवें आयकोंक ना गी म्हळें. जाल्यार मनीस पटवून पडटा. सोम्या सांगता रावंक नाका, सोम्याक आयकोंक नाका, सोम्याच्या उतरांक चीत दिवंक नाका, मनशांक आमी उलो मारता. हाच्या पयलीं हांव सांगूं ना बोरवेल गेल्यार सगळी रात
आम्ही सारल्याक सांगले कीर्तन 65 ओल्ड नोतावन इकरा वास वास परत वास ते काम जाता वास वास म्हणून ही वासच्या बदलाक त्या राती सकाळी उठताना म्हाका 18 मिस कॉला बोरवेल घालूंक सुरू केल्ल्या घडये तावन सकाळी 5 पर्यंत म्हाका 18 मिस कॉला देखून 5 विचारले कितें जालें म्हणून न्ही बोरवेल घालतना तुमकां हांवें मागोवंक फोन केल्लो तुमी काडूंकूच ना हांवें 18 फावटी केल्यारय काडूंक ना हांव कितें सगळी रात तुज्या बोरवेलांत उदक वयर येवन दी म्हणून आतुकलो मागोवंक तुका सांगलें देंवते तर वास सत्मान मेळटा म्हणून हांवें मागीर सांगलें 18 फावटी तुका म्हाका फोन करूंक वेळ मेळ्ळो तत्तू वेळ तुवें जेजूक उलो मारलेलो भाय भरून ओमता ती नांगी तोच वेळ तुवें कितें म्हणटा कीर्तन 65 ओल्ड 9 आनी 10 कोणे कटपां पुटोवची कोणे उदक दिवचें पुष्कळ उदक खंय तावन येता ऐका देवाचे उतार सांगता मागीर तुमी मनशाक कित्याक उलो मारतात पृथ्वीक तूं भेट दिताय पृथ्वीक तूं भेट दिताय आनी ती भिजयताय पृथ्वी तूं भिजयताय सुभामपणान ती भरताय सुभामपणान तूं ती पृथ्वी भरताय देवाची न्हय भरून ओमता देवाची न्हय भरून खाली जायना भरून ओमता मनशा पासो तूं दानी दिताय मनशा पासो तूं दानी दिताय अशी तूं भुंय तयार करताय तूं भुंय तयार करताय तिचे वरे उदकान भरताय भुंयतले ते वरे तूं उदकान भरताय तिच्या दिपलांची फूड करताय आणि त्या दिपलांची पाजेच्या दिपलांची तूं फूड करताय पावसाच्या शिवारान ती भिजयताय पावसाचो शिवर घालून ती दिपलां तूं भिजयताय तिच्या पिकाचेर तुजो आशीर्वाद घालताय तिच्या पिकाचेर तुजो आशीर्वाद घालताय या सगळ्या जाग्यार हांगा सुमार प्लॉट्स आसात 44 प्लॉट्स आसात तातूंत आमचे हे 2 आनी मुखेल 3 या सगळ्या 4.5 प्लॉटांनी खंयसर उदक ना पण हांगा आमच्या म्हज्या उजव्या कुशीक आमकां मेळ्ळां 4 इंचां पुष्कळ खडपां तावन उदक वाडलां नितळ उदक 4 इंचां आनी जाय पुरते थंय चड वचना 250 फिटा भितरच ह्या खंयच्याय जाग्यार नातलें उदक हांगा देवान आमकां दिलां ताज्या भुरग्यांक ना कोणा कडेन हांवें सांगलें ना कोणाक हांवें विचारलें हांवें म्हज्या सोम्याक उलो मारलो सोम्या पयलें आशिर्वाद वय खंयसर हो जागो तुवें विसलाय तर पयलो आशिर्वाद हांव सत मानता खंयसर देवान पुष्कळ उदक दिलां थंयसर देवाचो आशिर्वाद आसा म्हणल्यार हांव 100% सत मानता देखून सोम्या हो जागो तुज्या माना खातीर महिमे खातीर तुवें विसलाय तर पयलें हांवें कांय काडटोन बांदूं ना कांय हिंग घालूं ना दोरो घालूं ना पयलें हांवें सांगलें सोम्या तुजे आशिर्वाद ह्या जाग्यार आसा वय म्हूण तूं दाखयताय वय जाल्यार हांगा बोर काडटना उदक मागीर तांकां काडूंक जावना बोल्डर्स आयले आनी उदक कारंजी भशेन 40-50 फीट वयर उसाळ्ळें खंयच्या जाग्यार उदक देवान पुष्कळ दिलां त्या जाग्यार देवाचो आशिर्वाद पडला आशिर्वाद आसा आनी कितलोय भुंय तुमी कितें म्हणटात बांयो काडन बोरवेल काडन खंयच्याय बांयन तुमकां उदक मेळना त्या जाग्यार कोणाक आशिर्वाद ना नेवता तुमच्या खाणांत रोंबोवन दी देखून जेजूच्या पांयां तळ आयिल्ल्यांक सकड मेळटा ताका आयकल्यार ताका आयकूंक मात्र न्ही ताणें आयकल्ल्या वरवीं सत मानतल्यांक कितें जाता सर्वेस्परा देवान म्हजो कान उगडला तेंच वाशे नाका मुखली वळ वास म्हाका मारतल्यांक हांवें म्हजी पाट दाखयली देखूनच पळया न्ही ताका तूं आयकता जाल्यार तुजे मार ताणें घेतल्यात तुजी पिडा तो घेता तुजे घाई तो गुण करता ताका सत मानलेलो आमी सत म्हणजे धाकटेरांक बरें जालें आमचे पैकी आमच्या सांगाता देवाचे उतर दिवचो भाऊ डॉक्टर संतोष आसा तो ताजे सशीन गेल्ल्या साबार पिड्या सांग हांवें ताजे सशीन धाडलां आनी गेल्ल्या वेळार ताणें साहित्याक सांगलां गुण करचें हांवें न्ही गुण करचें जेजू न्हू म्हाका दिल्या जाणू हांवें काल वोकात दिवचें ती जेजूच्या नांवान हांव तुका दिता पूण तुका गुण करचें कोणें तशें सांगून तो धाडटा बदला कालच आयकल्ली गजाल ना पयले इतले 1000 दी तूं 10,000 ताजे उपरांत हांव गुळयो दिता तूं बरो जावं की पुरो म्हणटा खंय धाकटेर पयले 10,000 दी मागीर हांव तुका गुळयो दिता तूं बरें जावं की पुरो ऐका मुखार ऐका म्हाका मारतल्यांक हांवें म्हजी पाट दाखयली मारतल्यांक म्हजी पाट हांवें दाखयली म्हजे काड ओडतल्यांक हांवें म्हजे पोले दाखयले पळय आनी गे वडा काड ओडतल्या म्हजे पोले दाखयले
खेळण्या आणि तिंपये मुखार हांवें म्हजें तोंड लिपोवंक ना. खेळण्याक तिंपेक हांवें म्हजें तोंड लिपोवंक ना. सर्वेस्परदेव म्हज्या आदाराक येता. कित्याक म्हळ्यार तुजी लस ताणें आपणाचेर घेतल्या. तुजेर आसले शिराप ताणें आपणाचेर घेतल्या. आतां देखूनच तुजे खातीर म्हजे खातीर ताणें सगळें करूंक दिलें. वाडा काड वाडा म्हणजे पोल तुमी तासया म्हणून दिलें ताणें. फाटीं मागीर गालातकारां पयल्या पत्रां वचप 3:13 गलेशियन चॅप्टर 3:13 सगळे तुजे अपराध सगळे तुजेर आशिल्ले पडुल्ले ते शिराप ताणें आपणाचेर घेतल्यात म्हणटा देवाचें उतर. गलेशियन 3:13 आमचे पासून शिरापलेलो जावन तुजे पासत म्हजे पासत आमचे पासत शिरापलेलो जावन क्रिस्तान आमकां नियमशास्त्राच्या शिरापांतली सोडयल्यांत पातकांतले सोडयलां. पातकां तावन सुडका दिवंक संवसाराक आयललो. पातकां तावन सुडका दिवंक संवसाराक आयललो. सर्गीचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो. सर्गीचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो. पूण कोणाची पातकां बगसतात? कोणाची पातकां बगसतात? ताका वळख काडल्यांची मात्र, ताका सत म्हणटल्याची मात्र. हांवें तुमकां परत्यान सांगलां, धैर्यान सांगता. माथेवाच्या वांजलांत 1:21 मॅथ्यू चॅप्टर 1:21 तो आपल्या परजेची पातकां मात्र बक्षिता. आपल्या परजेची ऐका ती एक पुताक प्रसूत जातली. एका पुताक प्रसूत जातली. तुवें ताका जेजू म्हणून नांव दवरूंक जाय. ताका जेजू म्हणून नांव दवरूंक जाय. कित्याक तो आपले परजेक कित्याक तो आपले परजेक कित्याक तो आपले परजेक आपले परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. दुसऱ्याच्या परजेक तो सोडयना. भियेनाकात. सैतानाच्या परजेक जेजू सोडयना. ह्या संवसाराच्या परजेक जेजू सोडयना. आनी खंयच्या सांताची परजा जाल्यार ताका सोडयना. कोण आपणाची परजा जाल्या म्हळ्यार कोण ताका सत म्हणटा. जुवां सुवांजला वचो 3:16 देवान संवसार इतलो मोग केलो की ताचे क्लास पुताक ताणें संवसारान धाडलो. ताका सत म्हणटल्याक सारकें ऐका. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. ताका सत म्हणटल्या ओपून दिलो. ताका सत म्हणटल्या ओपून दिलो. ताका सत म्हणटल्या ताका सत म्हणटल्याक मात्र कोणाचो नाश जायना जावच्याक. नावाक मात क्रिस्तांव म्हणून आनी कोणा सत मानताय आनी कोणा सलाम करताय आनी कोणा तकली बगयताय आनी कोणाच्या पांय ताळोसून तकली धाडयताय आनी कोणाक हें खातरताय तें खातरताय हें दिताय वजें व्हरताय. देखून हांव ताची परजा, हांव ताची आस्त, हांव ताची वस्तू, हांव ताची ग्रेस्त काय. कित्याक भोवमान सांगता हांव संवसारान कोणेंच म्हाका संस्था असो जावन दी, धर्म असो जावन दी, खंयच्याय राष्ट्र असो जावन दी, राज्य असो जावन दी, देश असो जावन दी करूंक साथ दिना. हांव कोण आसो? हांव कोण आसो? म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो स्वामी, म्हजो स्वामी, म्हजो स्वामी, म्हजो स्वामी. जेजू तूं म्हजो आनी हांव तुजो. हें ल्हानशें मागणें कित्याक शिकयलां हांवें तुमकां? तुमी ताजी आस्त जायचे, तुमी ताका सत्मान दिसय, तुमी ताका वळखा जाय. आनी त्या ताळ कितें करता? तुजे तो घाय आपणाचेर घेता, तुजेर पडले शिरापे तो आपणाचेर घेता आनी कितें घेता? आयच्या पयल्या वाचपांत सर्वेस्पर देव म्हज्या आदाराक येता. तो तुज्या आदाराक येता. मागीर आपय नाकात. ताणें उखलून येल्ल्या उपरांत पळय हांगा 4 जाणांनी कान मारूंक कितें कस जाता ना? सेवाच्या भाग्यवंतान ताच्या आदाराक येया. काय फरक येना. त्या झाडा पळयता ताच्या आदाराक येया, ताका वळून व्हरूंक येया, ताका पुरूंक येया, ताका बेगीन धाडूंक येया म्हणून. ताका आयकल्यार, ताका वळखल्यार, ताका सत मानल्यार सर्वेस्पर तुज्या आदाराक येता. तुज्या आदारार पातयेता तुजी ससायमा. यात्रिका आमी सर जावन आसाव, बसयल्ल्या गांवाक पयन करता. तुज्या आदारार पातयेता तुजी सर्वेस्पर तुज्या आदाराक येता.
आनी तुका सांगला म्हाका आदार देवाचो. पोर एकलो भाव मेळ्ळो, न्ही एडवर्टायजमेंट कांय तुमी सांगानात, कांय अनावन्स करनात, पयशे दिया म्हण तुमी पयशे मागनात. म्हाका भिकारी केला गे पयशे मागोवंक. हांव भिकारी वेंगी वाटेर बसोवप वेंगी भीक मागतलो गे हांव. म्हाका सांगला मागोवंक ताजे कडेन कोणा कडेन. पर्वतार हांव म्हजे दोळे उबारता, खंय तावन येता म्हजो आदार. दुबय तावन येता म्हजो आदार, कित्याक म्हजो आसा घरकार थंय दुबय काम करता. म्हजो आदार म्हज्या सोम्यातावन, कित्याक हे म्हज्या माना खातीर महिमे खातीर न्ही, ताज्या माना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर. कोण ताका वळखता, कोणा तावन ताका मेळ्ळा आनी तोच तांच्या मोतीन घालता. हांवें कोणाक एडवर्टायजमेंट दिवची गरज ना, आमच्या टीव्हीचेर आमचे अकाउंट नंबर दाखची गरज ना, हांव धाडिना. पोर भावा रिच्चीन हांगा सांगलें, ह्या हॉलांत 18-2 टनाच्यो एसी आसात, इतली फॅन आसात, इतले लायट आसात, हांगा सगळो दीस कार्य जाता. म्हयन्याचो इलेक्ट्रिसिटी बिल कितलो येता, पूण कोणें केदाळ वचून पाद्र्या पाकडेन विचारला हांगी म्हणून तुमकां विचारलें न्ही. आज एकले येयली म्हाका विचारूंक. पोर ब्रदर रिच्चीन सांगला न्ही फादर, वय म्हाका भोगता वय म्हणून. सांगलें कितल्यान थंय वचून थंय पळया. म्हाका पयशांचें काम न्ही, म्हाका देवाच्या उतरांचें काम. म्हज्या हातान हांडी नाकात. कित्याक म्हळ्यार भाव भयण हांव सांगता, तुमी पयशे आसले आपणाक काम सुरू करतात न्ही, हांव पयशे नासतना पुराय म्हजी कामां सुरू करता. कित्याक दितलो एकलो. विचार तुका कितें जाय देव दितलो, सगळ्या तुज्या गरजां तुका तो पावतलो. विचार तुका कितें जाय देव दितलो, सगळ्या तुज्या गरजां तुका तो पावतलो. भिये नाका भावा भिये नाका, देवा लागीं देवा सरशी लागीं सोरोंक भिये नाका. आपयता का राखोन आसा तुका तो आपयता का. म्हजो भावार्थच म्हजें बळ आनी म्हजो भावार्थ म्हज्या देवा थंय. कित्याक ताजो आदार ताणें बसयला. आनी देखून हांवें अकमानाची पर्वा करूंक ना. देखून म्हाका कोणाच्या अकमानाची पर्वा ना. वडल बाबा संतोशान सांगलें न्ही गे, कोणे अकमान केल्या ते पात्रार पडल्यात म्हूण चिंता. पावस पात्रार पडला कितें जाता. काल एकली बहीण देवा घरगांव दितना फादर जिरीच्या रितीर वचनाका, तो कोण वो कोण ही कोण ती कोण तुका गुत्ता आसा की थंय येतात. हांवें सांगलें त्या भयणीक म्हजे वनी बरें तांकां करूंक जाता जाल्यार करूंक सांग न्ही. तांकां म्हजे वनी म्हणून देवाचो आदार चड मेळ्ळा जाल्यार आनी बरें कामां करूंक सांग न्ही. हांगा येवची गरज ना. पण आज हें करूंक हांव सकतां जाल्यार संवसारच्या सक्तेन गी, संवसारच्या पयशांनी गी, संवसारच्या पदवेन गी, अधिकारान गी, मनशांच्या उत्तेजनान गी न्हय. खंयच्याच अकमानाची हांव पर्वा करूंक ना. हांव करिना. देखून हांवें म्हजें तोंड फत्रा भशेन घट केला. हांवें तुमकां सांगलें गोंगच्या पेट्यांक गोंगू सोडा, आमकां वसोंक सोडा. गोंगचे गोंगूनच रावून दिते, आमी चलतच रमया. मागीर तुमकां दोस्ता जाल्यार कानांत कितें घाला, इयरफोन घाला आनी म्हजी ती जिच्या पांयां तळा कंथार आयकोनूच वचा. गोंगतल्या पेट्याक मात गुत्ता की तो गोंगता म्हणून. तुका आयकता, तुका कितें आयकता. एकच वाट तो सोम्या, एकच वाट दुनिया. बाव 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 करता तो. तुका आयकता. तुका एंत आयकता. एकच वाट तो सोम्या, एकच वाट. आनी तो पेटो म्हणटा हाव हाव हाव. ताका गुत्तू ना. पूण तुका सीदा वस. तूं तुज्या पोंताक गोंगतेल्यांक गोंगूंक सोडा. कित्याक तांचे कडेन तेंच आसा. तांचे कडेन गोंगचे मात्र. म्हणून बाबा संतोशान सांगलें न्ही गे, कितलें बरें उतार. संतोश म्हयन्यांत एक फावटी म्हणे रजा काडणे. सगळ्यांची काळजां हांगा. तूं कार्डियोलॉजिस्ट हांगा थोड्यांची काळजां पुराय काळजाची पिडा आसा आमकां. आमची काळजां नितळ करूंक, पवित्र करूंक, भाग्यवंत करूंक, घट करूंक, तीर करूंक कार्डियोलॉजिस्ट ये तूं. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून हांवें म्हजें तोंड फत्रा भशेन घट केला. तितलेंच भाव भयणीन उलोवंक सोडा. कितलें बरें तुवें आनी हांवें आदार येता मनशा खातीर न्ही. तुवें आदारलेल्या बऱ्यापणा खातीर कितें तुका बासलां तें जोडचे खातीर. हें म्हज्या मतीन हांवें घट्ट धरलां. म्हाका कोणाची शाबासकी नाका, पूण हांवें केल्ल्या बऱ्यापणा वरून कितें ताणें बसयलां तें म्हाका जोडूंक म्हाका आशा. म्हजी एकच आशा, हांवें कितलें बरें केल्यार म्हाका आनीक बरें जाता. म्हाका आनीक छप्पर फाड़ के देता है. जब भगवान देता है, जब भगवान देता है छप्पर फाड़ के देता है.
जब इंसान देता है चप्पल उठा के देता है. तुझो इष्ट म्हणून पुरो पाल्याक ती चप्पल दाखयतालो तुका, पूण म्हजो देव मोळा फुटयतालो आनी म्हजेर वतलो. पळया देवाचे उतार सत माना. आनी आनी हांव लजेक पडचो ना म्हणून हांव जाणा. हांव लजेक पडचो ना म्हणून हांव जाणा. आनी पळया देखून सोरस्परा कोण वळखता तातो लजेक. रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रांत 10 आनी 11 Romans chapter 10 and verse 11. कोण सोम्याक वळखता, कोण सोम्याक सत मानता तो लजेर पडचो ना म्हणटा देवाचे उतर. ऐका Romans chapter 10 and verse 11. पवित्र पुस्तकच म्हणटा, पवित्र पुस्तकच अशें म्हणटा, ताका सत मानतलो, ताका सत मानतलो. कोणूच लजेक पडचो ना. कोणाक सत मानतलो? जेजू. कोणे जेजू घट्ट धरला ताका लज मर्यादा अमर्यादा आनी काले कोणाची काने शीन कांय करूं शकना. देखून आज हर एकाचेर हांवें जैत जोडला जाल्यार कोणाक घट्ट धरन. जैताची वाट, जैताची वाट, जेजू म्हजी जैताची वाट, जैताची वाट, जैताची वाट, जेजू म्हजी जैताची वाट. देवान देवसराक सांगले ताचे तावन, देवान देवसराक सांगले ताचे तावन म्हाका आज जैत मेळ्ळें. कोणें दिलें? जैत केदाळा मेळटा. आयच्या दुसऱ्या वचपांत ऐका, सारकें ऐका, तुका या म्हाका हांगासर जन एकल्याक आमकां जैत केदाळा मेळटा. पयलें जैत आशेव न्हू रावा नाकात, पयलें खाली करूंक आसा, पयलें खालती जावंक आसा, पयलें आमकांच आमी समर्पूंक आसा, मागीर कशें आमकां ऊंच उबारता. पळया हांगा दुबळो जावन आसल्याक थंय ग्रेस्त करता तो, हांगा कांयच पदवी नासलेल्याक थंय पदवी दिता तो, हांगा कांयच कोणूच लेखी नासलेल्याक थंय सगळ्यांनी लेक्चर बरी करता तो. ऐका दुसऱ्या वचपांत फिलिप्पिकारां बरयल्ल्या पत्रांत आनी वर 2:11. सैमान तो देव तरी त्या समसंपणाक तो लब्धून रावलो ना. वडपण तुझे म्हणजे खंयचोय कान दावन तुजो या म्हजो आसो न्ही भाव म्हयने उलय नाकात, वडपण उलय नाकात. हांव शिकेर देखून हांव शिंक्यार बसता म्हणा नाकात. हांव सोजू देखून तुमी म्हाका सोदून येतात म्हणा नाकात. हांव लोभ म्हजो लोभ तुमी घालतात म्हणा नाकात. हांव मेरांद देखून मेरांडा पिवंक म्हाका सोदून येतात म्हणा नाकात. हांव पिंत देखून तुमचे पिंत कोदळल्यार म्हजे सशी या म्हणा नाकात. कितें करता देवाचे उतर? सैमान तूं कोणी जावं दी, कितें जावं दी, तुजें वडपण देवा मुखार हाडी नाका, तुजी प्राय देवा मुखार हाडी नाका, तुजी जाणवायगिनान समजोनी देवा मुखार हाडी नाका. तो मान आई दिंडो या गुरकार म्हणून या व्हडलो सरकार म्हणून देवा मुखार तुकाच तूं हाडी नाका. जेजू तावन शिका, सैमान तो देव तरी त्या समसंपणाक तो लब्धून रावलो ना. संवसारांत हांव शिकलां देखून हांव प्रोफेसर म्हळ्यारी देवा मुखार तूं प्रोफेसरी न्ही, तूं PhD केल्लो लेक्चरर न्ही. देखूनच आमकां देवाचें उतर सांगता, सैमान तो देव तरी त्या समसंपणाक तो लब्धून रावलो ना. फारिजेव आनी सदुसेव, फारिजेव सुंकाकार दोगी मागोवंक गेले वय मू. एकलो हंकार उलयता, हांव ताचे बरी न्हय, हांव प्रद्वारी न्हय, हांव सोर न्हय, हांव लुटकार न्हय, हांव म्हजें दांतले म्हणटो. देवा मानवालो गी तो, मानवालो गी. देखून जेजू तावन शिका, सैमान तो देव तरी त्या समसंपणाक तो लब्धून रावलो ना. देवा मुखार आमकां मिलान करूंक आसा. आनी बगार मनशासारको जावन गुलामाचे रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणे खाली केलो. तुका भरती करच्याक, ताका ताणेंच खाली केलो तुका आनी म्हाका बरोवंक भरती करच्याक. जेन्ना तूं आनी हांव आमकांच आमी खाली करता ताजो अर्थ जायचे हेरांक भरती करच्या. पूण तुकाच तूं खाली करताय तर, कालतो करताय तर, गुलामा भाशेन कालतो करताय तर,
मातणी कष्ट संकष्ट दुःख दोन्ही ती सगळे स्वीकार करून कलतो करताय तर कितें आसा मुखार मनशा रुपान तो दिश्टी पडलो मनशा बरीच तो दिश्टीक पडलो आणि आपणाकच कालतो करण मोरना पर्यंत निवाणी घडी पर्यंत एका घडीक ताणें कालतो करूं ना हरी एक घडी ताका ताणें कालतो केलो मोरना पर्यंत ते कुर्साच्या मरणापर्यंत अमर्यादेच्या कुर्साच्या मरणापर्यंत तो विधेय जालो तो बापाक ताका धाडलेल्याक विंचलेल्याक विधेय जालो आणि देखून देवान ताका अति उंच उबारलो मनशांनी उंच उबारूं ना मनशान ताका कुर्सायलो हांगासले आमी आमकां मनशांनी वयर उंच उबारी जाय मनशांनी आमकां वयर हांडोरी जाय मनशांनी आमकां मुखेल सोयरो करी जाय मनशांनी आमकां जेले घालून मानादीक भोवमानादीक अधिक मनाधिक सर्वाधिक मनाधिक म्हणून वयर धरचे म्हण चिंतात न्ही कितें म्हणटा देवाचे उतर देखून देवान ताका अति उंच उबारलो मनशांनी न्ही ताका उंच उबारलो देवान ताका उंच उबारलो आनी सर नांवापरास वर्ते नांव ताका दिलें आज वर्ते नांव सोमियाचे नांव कितलें वर्ते नांव सोमियाचे नांव सदा सोदेव जावं सोमियाचे नांव हरसुल्लें जावं सोमियाचे नांव गायता सगळो गांव सगळ्या संवसारा नांवां प्रास वर्तें नांव कोणाचें कित्याक ताका ताणें कालतो केलो खाली केलो कुर्साच्या मरणा पर्यंत गुलामा बरी जावन बापाच्या कुशेक ताणें खाल जालो देखून आज देवान ताका उंच उबारला मनशांनी उंच उबारीचे म्हण राखा नाका देवान ताका उंच उबारला आनी देवान ताका उंच उबारला अशें ताणें खुशी वेली बागवा जय म्हण ह्या नांवाक जय संवसारांत आसतना तो बाग्गालो तो धरणीक शेवटालो कुर्सा पोंदा पडलो तो न्ही आत्मान सोंसलो अवमर्या सोंसली ती पी आपणाचेर घेतली संवसारांत आसतना पूण आज त्याच मनशा मुखार सगळो संसार बागवा जय म्हणून या नावाक हरी एक दिंबी बागा जय सर्गी संसारी आणि पाताळी देखून पळया न्ही बाबा सुरवेरान सांगलें न्ही ताकाच ताणें हांगा कालतो केलो आतां थंय वर्तो जाला हांगा तो संवसारान सत्संग कितें नांव पदवी अधिकार सोदून रावलो की ना राज सोदून आयलो की तुजो देवाचो राय गी म्हणटाना ते तूं म्हणटाय म्हणालो तो वय म्हजें राज ह्या संवसाराचें जुवांसो वांजेल आवस 18 आनी वळ 30 आनी 7 आनी 30 आनी 8 जुवांसो वांजेल आवस 18 वळ 30 आनी 7 आनी 30 आनी 8 पिलात जेजू कडेन सांगता तूं एक राय गी म्हणटाना जेजू कितें म्हणटाय का ताका पिलातान ताका विचारलें सत म्हळ्यार कितें ताचे पयलें 30 आनी 26 वळ जेजून जाप दिली मुजे राज या संवसाराचे न्ही पळया न्ही कोण या संवसाराक आशेता लाभ जाता याचा संवसारांत तो रास पोट पदवी अधिकार मान सन्मान अभिमान जेले उले हे सोदून वता पूण जेजूचें राज संवसाराचें राज न्ही देखून तो जाणा ताजें राज कितें म्हजें राज ह्या संवसाराचें न्ही म्हजें राज ह्या संवसाराचें जाल्लें जाल्यार वय तर म्हजें राज ह्या संवसाराचें जाल्लें तर देवांच्या हातांत हांव पडनाशें मुझे पाटलावदार जुस्ते असले पळया न्ही देखून आज भाव भयण कोण संवसाराक आशेता संवसाराचो वय मनशांचो गुलाम जाता कितेंय करूंक तयार आसा पूण जेजून ताकाच ताणें खाली केलो बापाच्या कुशेक खाली केलो आनी कितें ताका करूंक आसलें तें करचे खातीर ताकाच ताणें ओपून दिलो कुर्साच्या मरणा पर्यंत ताणें खाली केलो देखून आज सरगार पाताळी संवसारी हरी एक आणि परगटीचे म्हण हरी एक जिबेन देवा बापाचे महिमेक जेजू ख्रिस्त म्हण सोमी देखून म्हणजे कंतार तुमी आयकला न्ही सर्गी सोदाबा जो म्हणल्या त्या सिडीन तुमी आयकला हरी एक जीब गायतेली हरी एक धिंबी मोडतेली हरी एक जीब गायतेली हरी एक धिंबी मोडतेली जेजूक परगट करतेली बापाक महिमा दितेली जेजूक परगट करतेली बापाक महिमा दितेली येया तुमी दिंबी मोढा
येया तुम्ही गायन करा, येया तुम्ही दिंबी मोडा, येया तुम्ही गायन करा. आज सरगार संवसारांत पाताळी हर एक दिंबी ताच्या मुखार म्हणटली, हर एक जीब गायतली. कितें म्हणून? महिमे देवा बापाचे महिमेक जेजू ख्रिस्त म्हूण सोमी. देवाक महिमान दिवन गायतली जेजूस सोमी. कोण सोमी? कोण सोमी? आज भाव बीन तुमकां हेंच निमाणे तुमचे काल म्हणटात कन्विक्शन म्हणटा आमी इंग्लिशान, म्हळ्यार खात्री. म्हजो सोमी कोण? म्हजो सोडवंदार कोण? सोमी म्हजो सोडवंदार, सदांच म्हजो बुजवंदार, राखता म्हाका हर एक दिसा दिवन ताजो आदार. आयकूंक ना? ना तुमकां ती खात्री जावंक ना? म्हाका जाल्या. देखून आज ह्या भाशेन हृदयान उसारता, जेजू म्हजो सोमी, जेजू म्हजो धनी म्हणून. आनी हाजे उपरांत कांय ना, हेंच निमाणे हर एक जिबेन हर एका दिंबेन मानून घेजय आनी उसारी जाय. कितें म्हणून? जेजूस. अशें म्हणटाना सोमी, सोडवंदार, सरपदवेदार, सरकार संवसाराचो धनी आनी राय. आयच्या वांजेलांत आमी कितें आयकलें? मातेवाचो वांजेल आनी आवास्वर 21 वळ 1 तावन 11. मॅथ्यू 21 वर्सेस 1 to 11. कितें आमी आयकता? जेजू आनी ताचे शिष्य जेरुजलेमाक लागीं पावोन ओलिव्हे दोंगरा लागसर आसलेल्या बेतफागेक येवन पावले. सारकें आयका. साबार पटीन तुमी हें देवाचें उतर आयकलां. आज पयले पटीन जायत्यांक हांगासर विचमिता असर येदो आयकनातलें आयकूंक मेळटलें. आयका. हांगा जेजू आपल्या दोग शिसांक आपोवन म्हणालो, तुमचे समकार आसा ते हळ्ळेक वसा आनी थंय पावतस बांदून घाल्ले एक गडाव आनी सांगातस ताचे शिंगरू तुमकां मेळटले. शिसांक सांगता वसा, हळ्ळेक वसा, थंय बांदून घाल्ले गाडाव आसा. गाडाव गाडाव म्हळ्यार कोत्ता न्ही तुमकां? डॉंकी म्हळ्यार कत्ते. कत्ते म्हणून कोत्ता तुमकां, डॉंकी म्हणून कोत्ता. गाडाव तांकां सोडया आनी म्हजे सरशी हाडा. गाडाव हाडा. कित्याक? आयका. आनी कोणी तुमकां कांय म्हणत जाल्यार आमच्या मेस्त्रीक तांची गरज आसा म्हणून तांकां सांगा. गरज आसा, गाडवाची गरज आसा. कित्याक म्हणून तांकां कळीत ना. कितें? आयका. आनी तक्षण तो तुमकां व्हरूंक सोडटलो. अशें सांगून जेजून आपल्या शिसांक फुडें धाडलें. अशें सांगलें तांकां. सांगलें वसा, हळ्ळेक वसा, गाडाव आनी ताच्या शिंगराक हाडा म्हणून तांकां फुडें धाडलें. हें घडलें सिद्ध जावच्याक प्रवद ह्या मारिफा सांगलें तें. सांगा तुमी सिहोन नगराक, पळय तुजेशी येता तुजो राय. संवसारांतले राय गाडवार बसून आयिल्ले पळयल्यात गे तुमी? सांगा न्ही. संवसारांतले राय ह्या रायकुवार गाडवार बसयले तुमी पळयल्या ते? तांणी बसचें? तांणी बसचें? गड्यार वयमू वयमू. हांगा कितें बरयलां? कितें वाचलें निमाणे? सांगा तुमी सिहोन नगराक, सगळ्या संवसाराक तुमी सांगा, पळय तुजेशी येता तुजो राय, बळो आनी एक गडवार बसलोलो. संवसारांतल्या मनशांक सांगा, तुका म्हाका आमकां सोडोवचो राय, तुजेर म्हजेर आमचेर अधिकार चलोवचो राय गड्यार बसोवन येना. बसोवन येता का गाडवाचेर म्हूण सांगा. आसतात न्ही गे राय गाडवाचेर बसल्या ताका राय म्हणटात गे. गाडवाचेर बसोवचें कोणाक? गुलामाक. गाडवाचेर बसोवचें कोणाक? कैद्यांक. पण हांगा पळया न्ही गे, तुमचो राय, जुदेवाचो राय, सगळ्या मनशाक सुटका सोडून दिवचो राय येतालो बसून बळो आनी एका गाडवार बसलेलो. शिंगराचेर गाडवाच्या पिलाचेर सवारी करतलो. गाडवाचेर सवारी करतलो. आज आमकां गाडवार सवारी केल्यार सकट आसतात न्ही गे. आमकां व्हडली जायची, व्हडली लेटेस्ट कळली ती लेटेस्ट. आमकां बरी जायची न्ही गे. आतां सायकल दिल्यार कोणी नाका. मुखार ऐका.
शिसांनी वचून कितें केलें फरमायल्या बरीच केलें शिसांनी वचून जेजून फरमायल्या बरी केलें गाडवाक आनी ताच्या शिंगराक ते हाडून आयले गाडवाक आनी शिंगराक हाडून आयले आनी आपले दगले तांणी तांचेर चडोवन घाले आतां सारकें ऐका गाडव आयले म्हणटाना शिंगराक हाडले म्हणटाना लोकांनी कितें केलें तांणी तांचे दगले तांणी तांचेर चडोवन घाले ताचेर गाडवाचेर शिंगराचेर सोडोवन घाले उपरांत जेजू वयर सोडून बसलो वयर सोडून बसलो लोकां जम्यान थोड्यांनी दगले वाटेर हांतुळले थोड्यांनी गाडवाचेर न्ही थोड्यांनी कितें केलें वाटेचेर हांतुळले कितें हांतुळले दगले जमकोना तुमचे वली तुमचे गश्ड्यो तुमचे बेड्डां न्हिदतना तुमी काय हांतुळटात मंदिर वयर आतां ऐका लोकांनी हांतुळले तांचे दगले हांतुळले रस्त्यार पळय मू आतां तुमकां विचारता त्या दगल्यार चल्लो कोण लोकांनी रस्त्यार हांतुळलेल्या दगल्याचेर चल्लो कोण जेजू चलोवंक ना गाडाव चलले खंयचेय गाडाव चलोवंक ना खंयच्याय गाडवाक ते हांतुळणार चलोवंक सोडूंक ना जेजू बसल्लें गाडाव चलोवलें खंयचे गाडाव चलले जेजू बसल्लें गाडाव तरी तुय भावा भयणीनो तुजेर जेजूक बसोवंक दिताय तर तुका हांतुळलो हांतुळणार चलोवंक फाव जाता पूण तुजेर कोणा बसोवंक दिची शिंगा घराक न्ही तुवें कोणाक वोवयचे तुजेर म्हजेर आमचेर कोण बसलो दिसा जाय क्रिस्टोफर म्हणून थोड्यांक नांव दितात वय मू कोणाक आसा गे हांगा कोणी क्रिस्टोफर आसा गे ग्रासोफर मात्र आसा दिसता क्रिस्टोफर म्हळ्यार सोम्याक वंश क्रिस्टोफर म्हळ्यार सोम्याक वंश आज क्रिस्तांव म्हणल्यार न्ही क्रिस्ताचे म्हणल्यार हर एकल्यान जाय जे क्रिस्टोफर म्हळ्यार आमी कोणाक वोवून आसा जाय ताणें तुजो मुजो आमचो कुरीस वोवयला हांवें तुवें आमी कोणाक खांद्यार बसय जाय आमच्या जेजूक आनी त्या दाळा तुका तो सुमान म्हळ्यार संवसारी रितीन न्ही गाडवाचेर बसल्या जेजूक पळय हांतुळणार सलाशें केलें तें तुकाय फावो जाता पूण ताज्या पयलें गाडाव जावचें गरजेचें कोणी खुशी व्हरतात गी नाका बा म्हाका घोडो जाय जे तुमी म्हाका गाडाव करतात गी कोणी तयार आसात गी गाडाव जावंक जेजू खातीर भावां भयणीनो तुवें आनी हांवें तितून पर्यंत ह्या संवसारांत जियेत आसतना गाडाव जावं की खुशी वरीस जाय त्या दाळ मात कोण आपणाक घालतो करता ताका देव वर्तो करता मुखार एक हेरांनी रुखा झाडांचे थाळे बेंडोन वाटेर शिमटायले पाल्या रामा सोयतार म्हणून पुरा नाटक करतात काय प्रयोजन ना ते कर जाला तांणी आज 7 जाणां जावन आमच्या जेजूक आमी उखलून धरी जाय लिफ्ट जीसस हाय लिफ्ट जीसस हाय लिफ्ट हिम अप फॉर द वर्ल्ड टू सी ऐकला तुमी वयर उखला कोणाक तुझे खानदान न्ही तुजी पदवी न्ही तुजो अधिकार न्ही तुजी जानवाय न्ही तुजी शिकप न्ही तुजी सोबाय न्ही तुझे दिंडे कितें म्हणटात रट्टे न्ही 6 पॅक 8 पॅक तुझे हरदे न्ही उंच बारा कोणाक जैतेवंत पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूक जितली तुमी ताका महिमा दितात देखून तूं म्हजी नवी कवळी तुमी आयकल्या न्ही गी देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखाल्यार मेळटली शांती देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखाल्यार वळटली शांती अति महोनातांत असल्या देवाक दिया तुम्ही महिमा भूमी वयर असलेल्या तुका
देव दितलो शांत समाधान, देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती, जेजूक वळखाल्यार वळटली शांती. कर्या एकानी जा देवाक, जना जाया तुम्ही सतान, ताच्या एकानी जापुताक स्वीकार करा सगळ्या आत्म्यान, देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती, जेजूक वळखाल्यार वळटली शांती. सर्गा संसाराच्या धन्याक वळखा सगळ्या तुमच्या काळजान, स्तुती ताची तुम्ही खरा, तुमकां दिल्ल्या सदेन्यान, देवाक वळखाल्यार मेळटली शांती, जेजूक वळखाल्यार वळटली शांती. लुकास वांजला वाचो 2 आणि वळ 14. लूक चॅप्टर 2 वर्स 14. महिमा देवाक दियात महिमा नाही मनशाक, दियात महिमा नाही तुमच्या घोवाक, दियात महिमा नाही तुमच्या भावाक, दियात महिमा महिमा देवाक, देवाक अति उन्नती, अति उन्नती सर्वोन्नताक, आणि शांती देवाक मानवाल्या त्या मनशाक संसारी. शांती ना शांती ना शांती ना म्हळ्यार अर्थ कितें? तुम्ही देवाक मानवाना जाल्यार शांती ना. पांती मात्र कली पांती तुम्ही जाणात. हांगा कॅन्सराची पांती, हांगा किडनीची पांती, हांगा काळजाची पांती, हांगा काले लिव्हराची पांती, पुऱ्या पांती होम काढतात. थोड्यांक एक सिंगल असला, थोड्यांक सुमार आफ्रिकानाचे पळय देवयतात तशें पुरे. सांगो म्हाका भिरान ना, भिनाकात. पूण हें सांगता हांव, देवाक वळखल्यार, देवाक सत मानल्यार, ताका महिमा दिल्यार शांती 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 बेगी येतली. जानेवारी जुनाच्या 3 तारखेर पळया तुमी 10 कांतारांक, तुमकां शांती हाडची कांतारां. आनी कितें बरयलां? तो गाडवार बसताना हेरांनी रुखा झाडांचे ताळे भेंडून वाटेर शिंपडायले, आनी ताच्या फुडल्यान आनी फाटल्यान येचो लोक कितें म्हणटा? ताच्या फुडल्यान आनी फाटल्यान वेतल्या त्या लोकांक बोब घाली, ओझाना दाविदाच्या पुताक, होझान्ना दाविदाच्या पुताक, सदैव सोम्याचे नावे येता तो, सौम्याचे नावे येता ताका होझान्ना, होझान्ना अत्युन्नत देवाक. आयकलें गी? त्या दीस दिले मागीर कित्याक तांची तोंडां बंद पडली. त्या दीस होझान्ना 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 म्हणल्यांची तोंडां मागीर कित्याक बंद पडली? हे सत मानून घ्या भाव बहिणी. देखून वाचताना वाचलें, होझान्ना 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 कोणाक? दाविदाच्या पुताक. होझान्ना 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 कोणाक? सौम्याचे नावे येता ताका. होझान्ना कोणाक? अत्युन्नत असलेल्या, सर्वोन्नत जावन असल्या, महोन्नत जावन असल्या देवाक. देखून आज एक दीस मात होझान्ना न्ही बेनाकात. थोड्यांक सप्टेंबरच्या 8 तारखेर मात रोस आनी सन्ना, मागीर येवच्या वर्सा परतून न्ही. थोड्यांक खंय अप्रूव केत नाय वॉर्न, पळय आज दनपारां वॉर्न म्हणल्यार बरी. सदांय वॉर्न करून केल्यार आमकां मागीर डायबिटीस येना फादर. तशें जालां, सदांय वजन ना म्हणल्यार आमकां डायबिटीस जाता म्हणल्या भशेन. देवाक हरसूंक, देवाक नावाडूंक, देवाक वर्णूंक भाव भयणीनो फाटी सरा नाकात. रामाच्या आयताराक राखा नाकात. माडांच्यो सुडी काल म्हणटात, सुडयो त्यो सोदी नाकात. देवान दिल्ले थाळे आसात, देवान दिल्ले 2 हात आसात. होझान्ना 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 स्वर्गीच्या त्या देवा बापाक होझान्ना. होझान्ना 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 स्वर्गीच्या त्या देवा बापाक होझान्ना. सांगात आमी गावया होझान्ना, सांगात आमी गावया होझान्ना. ताळयो पेटून गावया, ताळयो पेटून गावया. होझान्ना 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 स्वर्गीच्या त्या देवा बापाक होझान्ना. होझान्ना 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 स्वर्गीच्या त्या देवा बापाक.
म्हाका केदाळा जाग जाता राती तेदाळा उठोना वजन ताजी स्तुती करून तसा आनी काली सडन बरी न्हीद पडली मागीर उठलो काही गडगड हे जगला आनी म्हणे आसात की पळय कांय ना वॉच पळयलें काले मोद्यान रातीर 1:25 सुरू केलें गैंस कितें परतून न्हीद पडटा वजन ना परतून न्हीद पडटा हालेलुया परतून न्हीद पडटा सारकें नवी कांतारा पुरा म्हणजे कांतारा तयार जावचे पांत्यार जनान घेता मी जेजू म्हाका उठयता आनी हर एक ताळो हर एक उतार तो म्हज्या मतीन घालता देखून थोडी सत मानिनात तुमी ती केल्ली फादर तुमीच बरयल्ली फादर ताळे तुमचेच गी म्हजे न्ही ताचे सकट कोणाचे ताचे कित्याक हांवें ताका स्विकार केला कितें म्हणून दाविदाचो पूत सोम्याच्या नांवी आयिल्लो तो खरो सोमी सोडवंदार अत्युन्नत देव महोन्नत देव म्हणून स्वीकार करून आज भाव भयणी फाटल्या 23 वर्सां जावन ताज्या सेवेंत भद्र आसा आसतलो निमानो श्वास पर्यंत देखून अशें जाताना जेजूक हर्शितना वर्णितना ताजे कोण आसात मुखार निमानी वळू तो जेरुसलेमान रिक्तस ते सगळे शहर उसांबळ जाले देवाक महिमा दिताना देवसार उसांबळ जाता कित्याक वो संसार कोण आसो काल ती बहीण म्हणाली फादर हांगा येवंक सोडे आमकां आडयतात ते न्ही तांचे भितर आसलो तांचो मांव तुमी सोम्या सरशी येवंक नजो म्हण आडोवचे कोणे तांणी न्ही कोरिंथकारां बरयलें दुसरें पत्र अवस्वर 4 आनी वळ 4 देखून भावा भयणी फादर जेरी सरशी हे नाकात पण सोम्या सरशी येवंक गळाय करिनाकात सुवार्थेचो उजवाड देवाच्या उतरांचो सुवार्थेचो उजवाड तांणी पळयनाये तुमी पळयनाये म्हणून तुमकां न्ही तुमी धांवन आयल्यात धैर्यान आयल्यात कोणाक येवंक नाका सुवार्थेचो उजवाड तांणी पळयनाये म्हणून या संसाराच्या अधिपतीन तांच्यो अविश्वासी मोती कुरड्यो केल्यात तांच्यो अविश्वासी मोती कुरड्यो केल्यात देखून आचे वरवी देवाचे सारखे जावन देवाची संपूर्ण काय जेजू ते आसली ती सारखे जावन असलेल्या क्रिस्ताची महिमा जेजूक सोमी म्हणून वळखोंक जेजू सोडवंदार वळखोंक जेजू थंय तुका सुटका मेळटा म्हणून वळखोंक सुवार्थेच्या परजळान परगट जाल्ली पळोवंक ते सकानांत देखून भावा भयणीन सत जाणा जाय तो तुजो दुस्मान वो तुजो दुस्मान ती तुजी दुस्मानान न्हय कितें एफेसकारां बरोवन सा पावल म्हणटा तुजें झूज म्हजें झूज रक्त मांसाच्या मनशा विरोध न्हय म्हणटा एफेसकारां बरयल्या पत्रां अवस्वर 6 आनी वळ 12 एफिशियन्स चॅप्टर 6 and verse 12 तुजें म्हजें आमचें झूज रक्त मांसाच्या मनशा विरोध न्हय ऐका आमचें झूज फकत मनशा विरोध न्हय आमचें झूज मनशा विरोध न्हय अंतराळार असलेल्या अधिकाऱ्या म्हणजे आमचें झूज अंतराळार असलेल्या अधिकाऱ्या आणि अधिपती विरोध आणि अंधकारी संसाराच्या तुझे मौन काळोखांत घालणं तुका काळोखाच्या सक्तेक ओडणं माट मंत्रांगी पितीसपणांगी कितें करून नजो ते करून गी या बंब्या पुजागी मूर्ती पुजागी आनी कितें सांता सांतिनेच्या पांयां तुका पडाशें करून सोम्या ते मेलची ती सुटका सोडून तुवें आपणव नुजो म्हणून काळोखाच्या सक्तीन तुका सोम्यातावन पयस दवरला देखून हांव तुमकां सांगता फाटल्या 1 वर्सांतून हांगा आयिल्ल्यांक काळोखांत असल्यांक उजवाड मेळ्ळा की ना आत्मीक उजवाड जिविताचो उजवाड मेळ्ळा की ना बिवकोऱ्यांक धैर्य मेळ्ळा की ना हांगा असल्या आत्म्याची कांय कितें म्हणटात आत्म्याची अस्कत काय जोडलेल्यांक घटाय मेळ्ळ्या की ना जानवाय पवित्र पुस्तकांत सर्गींच्या राजाची जानवाय मेळ्ळ्या की ना भावार्थाची थिरावणी मेळ्ळ्या की ना विश्वास सडला की ना जेजूक उलो मारल्यार त्या भरोशान आमी मागल्यार मेळटा म्हणलो भरोसा आयला की ना आज भावा भयणीन हर एक घडी ओ भाऊ म्हाका कुवेतान फोन कर म्हणटा फादर आमी पोट्टा धांवतल्या एका अजापा खातीर एका विस्मिता खातीर खंय पिडा असल्या गुंजायचे म्हणून पोट्टा धांवतले हांव आनी ती गुंजाल्ल्या उपरांत हब्बो व्हडलो अजाप जाला म्हण चिंताले हांव आतां तुमी दिवचे ते उतार आयकून हर एक मिनीट हर एक घडी हर एक दीस सकाळी दनपारां सांजेर सगळें जिवीत तो अजाप फादर शांती समाधान संतोष मोग मायपास आधार आशिर्वाद कृपा धैर्य बोळ भलायकी गिन्यान समजणी जानवाय उजवाड आनी कितें बऱ्या मनशाचो सांगात उत्तेजन उर्बा उमेद बा हर एक घडी म्हणल्यार बरी अजाप फादर म्हणटात तुमकां एक अजाप जाय की कामा मागीर मामा कामा जाली मागीर मामा जायचे की
या हर एका घडये केदनाय खंयच्याय घडये सकाळी दनपारा वा संजेर दावीद रायबरी आस्कारन सुस्कारन स्तुती करन ध्यान करन नियाळ करन सम्याक वळखूंक कितें जाय देखून साज भाव भयणीनो म्हाका आतां उडास काडल्यार कितलेय उडास काडून सगळो दीसभर जाल्यार वर्गांनी कशी व्हरता भावार्थ घट जाला भरोसो थीर जाला विश्वास आनी की आमचो गुण जाला आज जायत्या भाव भयणीक हांवें आपणायलां म्हजें दैवी कुटुंब वाडलां सडलां ह्या दैवी कुटुंबांत कितलें बरेंपण जालां हें मोग मायपास हर एकल्याचें बरेंपण आशेवन मागोवंक आमी शिकल्या आनी ती मागतना तांचे कश्ट समजल्या वेळार म्हजे कश्ट कांयच न्ही म्हणलें म्हाका भोगलां ताज्या कश्टां खातीर मागीर हांवें ताज्या खातीर मागोवंक सुरू केलां म्हजे सर कश्ट हांव विसरलां हें पुराय आज आमकां कळटा देखून म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो खाली वार्षिक वर्साव म्हणून मात्र हर एका शनिवारा आनी तुमकां हांव सांगूंक सोदतां परवा पास्का फेस्ता उपरांतल्या हप्त्यांत हांव शुक्राराय शनिवाराय सकाळी 8 ते सांजे 4 पर्यंत हांगा रितीर चलतली 5 हप्ते कळना आसतना हे या देवाचें उतर आयकून आनी की दैरादीक जाया बळवून जाया भावार्थी जाया विश्वासी रावा मात्र न्ही सोम्या जेजूक उंसुबारा आनी तो तुमकां उंसुबारतलो जेन्ना मनशाक आमी वाचता जोनच्या वांजेलांत अवस्वर 12 आनी 32 जॉन चॅप्टर 12 वर्स 32 जेन्ना तुमी ताका उंसुबारतात तो तुमकां उंसुबारता म्हणटा देवाचें उतर ऐका जोन वांजेला अवस्वर 12 आनी 32 आनी म्हाका दरनिर्तावन उंच उबारलेल्या वेळार तुमी उंच उबारलेल्या वेळार सर मनशांक हांव म्हजे थंय व्हरतलो पळया न्ही एकच काम तुका आनी म्हाका ताका उंच उबारचें ताका उंच उबारा तो तुमकां उंच उबारतलो दावीद रायक सगळें आसलें पूण शांती समाधान नासली ग्रेस काय वडवी काय दुडू भांगार न्हेसोंक पांघरूंक खावंक जेवंक कुडीची कुशालाय बघूंक जायतें आसलें ताका पूण ताका राती न्हिदोंक गेल्यार न्हीद पडनासली कित्याक शांती समाधान संतोष मोग मायपास आदार आशिर्वाद कृपा धैर्य बळ भलायकी ताका नासली आज दिता कोण हे सकट दिता कोण जेजू देखून ताज्या हातान पडोवया आनी ताका वळखून ताका लागीं सरोया ताका सत बांदुया मात न्ही तुज्या खातीर म्हज्या खातीर सगळें ताणें आपणाचेर घेतलां आनी तुका आनी म्हाका आमकां सुटका बसयल्या म्हणलें समजून ताजे मुखार आमकां आमी कालतें जावं कशी वरया आनी तुका आनी म्हाका आमकां कितेंच कांयच उणें जावचें ना हें सभाग हांगा आसल्यार तुका आनी म्हाका आमकां सर्वांक देव फाव करून मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन जीवन मुझे काणी जाऊन दिता संतोषान बुद्धीपणी समर्पिता स्वीकार करी मा हस्त्या तोंडान हाडला हांवें करे बलिदान मोगान स्वीकार करतो बापा जेजूच्या नांवान घे बापा स्वीकार कर घे बापा काणी घे बापा स्वीकार कर घे बापा काणी घे म्हज्या भावानो आनी भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान ह्या उंड्या वायना सवें तुमच्या एकल्याच्या सरगर्जां सवें तशें तुमच्या दाना सवें तुमच्या उदारपणा सवें सरपदवेदा देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण तुमी मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेव सर्गीच्या बोमुगाळा बापा मनीस जावन संवसाराक येवन आमच्या सरपातकांक तुवें कुर्साक खेळायलाय आनी आमच्या खातीर रगत वारून कुर्सार मारून आमकां जिवेत तुवें जोड दिलाय तर तुका वाखाणूक आनी नावाडूंक आनी तुका महिमा दिवंक आनी त्या वरवीं आनी चड आनी चड तुजी कृपा आदार आशिर्वाद जोडूंक तूं आमकां शिकय हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें सर्वेस्पो तुमचे सवें आसो तुमचे सवें आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पोरांतय उबारता
सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धेन वासुया अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर फदवेदर आनी सस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तै जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका देन वासूंक फावो ओ काही दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या काम सोतारो करून तुवें थाका पाटयलोय पवित्र आत्म्यार आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मौन हेसालो आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचे जैत वरून पुणा जिवंतपण उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परज तुका जडून घेतली देखून देवदूतांनी समेत भोगतां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळार आमी गायता पवित्र दरबाराचो सर्वेस्वर तूं सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताकाचे सर्गी तुका जय जय सर्गी तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दी ती आमकां आमच्या समेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट म्हणून सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोती समर्पणची तेच परी जेवण जात आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससनी कराराचें रगत पदकाच्या मोक्षाने मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत ते वारोवतले हें तुमी म्हज्या उगडासा करात Poverta so good for good to Jesus जीवन सारा Jesus नव्या बापाच्या मरणासो आनी ताच्या पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता ओजवीचो सोंडो ही सडवणीची कास तुका आमी समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका धीन वाजता जेजूची कुडार रगत आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस प्रके प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे जेजूतय पवित्र जाल्ल्यासो जेजू समी सडवून दार वळखल्या भावार्थ्यांसो आमचो भावार्थ गट कर तेर कर त्या एकवटान आमी जियेशे आनी त्या सदैवीक प्रिती मोगांत आमी सदांच वाडाशें कर पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान ते सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तशेंच तुज्या इश्टगातीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पर्स जळीत मुखामोळ पळोवंक तूं फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कुवार मरे देवाची सांगाती बेगीन धर्मदूतान सर्व खाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सोडून जेजू ख्रिस्ताची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशेंच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दोताळ्यांत पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नांतर मरणांतली संवसारीक ग्रेसकांतली पदवेच्या आशेंतली तशेंच सर तरेच्या काळोखांतली सदांच तूं आमकां निवार
दया करून या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय खुशाल काय तशेंच लानवी काय तूं आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राजूक सजयने बरोबर शानत्रक तेलांक आमकां तुज्या उदार काकुळीन सर पात कांतली तूं सुटय आनी सर आख खांदांतली सदांच तूं आमकां वाटाय किती आग्रास वडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुमी आजी तुवें तुज्या धर्म तांबड्यान तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुजे पयसभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश घाल तुजे कुशे परमान तिका आनी आमकां शांती देने कोडान सांबाळ तुजी येता राज वर्सल येताय ससनाच्या ससनाक आमेन जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमच्या सव्यान तुमच्या कुटुंबांत आसल्या हर एकल्या सव्या आसूं तुमचे सवास एकामेका शांती दियात शांती तुमकां देवाचे शिलये संसाराचे पाप काढतले आमची काकूत कर देवाचे शिलये संसाराचे पाप काढतले आमची काकूत कर देवाचे शिलये संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी समिया जेजू क्रिस्ता तुजी कोडान रगत आमी सेवंक वेता ती आमच्या झट्टी आनी केस थाडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींग भलायकीन वकात तें जावं पळय जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आनी आम्हा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी समिया तुवें जेवणाचे म्हाका फावना पूण तुज्या सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कोडान रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळूं स्वागत करता तुझ्या येण्यात राखून रावता ये वेगळी मोल लाले मागता ये तू सोम्या परता ये मोच्या काळजात स्वागत करता तुझ्या येण्यात राखून रावता ये वेगळी मोल लाले मागता ये तू सोम्या परता प्रार्थुया सर्गीच्या आबो मोगळ्या बापा कितलो मोग तुवें आमचो तुज्या भुरग्यांचो केलाय की तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक संवसारान धाडन सर आमची पदकां बगसून पदकांचे पारीकपण तुवें घेवन मात्रणी आमकां सुटका दिवन तुजें भुरगीं जावंक तुवें फावो केलाय तर तुका महिमा दिवंक आनी तुका एकल्या खऱ्यांनी सद्या वळखून तुज्या एकवटांत आसूंक तूं आमकां शिकय हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवे सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसूं तुमचे सवे आसूं सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आम्हा सर्वांचेर आनी आमी शिंगवेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्ल्या त्या पंपे कॅटरराचेर तशेंच आमकां आदार दिल्ल्या उदारपण दाखयल्या सद्धानीचेर आमी सेवच्या खाणाचेर आनी उदकाचेर तशेंच आमी करच्या सर कामांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं हो सोन्यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा